भाजपवासी जाल्ल्या 8 आमदारांक घेवन मुख्यमंत्री आनी प्रदेश अध्यक्ष तानावडे दिल्ली वारी. प्रधानमंत्री बाकीच्या केंद्रीय मंत्र्यांबरोबर मिटींग फिक्स. मंत्रिमंडळ फेरबदलाचेर मुख्यमंत्री स्पष्ट सांगिना. मडगांवां बीजेपीची नगराध्यक्षा आड अविश्वासाची तयारी. दामबाबा फुडें वचून 14 नगरसेवकांनी खंय केल्यो सयो. नगराध्यक्ष म्हणटा सयांनी जायना, येता तेन्ना पळोवया. कसिनो धरून सगळ्या गॅम्बलिंगाचेर जीएसटी 28% उरतलो, माविनान केलें स्पश्ट. हॉर्स रेसिंगाचेर जीएसटी लावपाच्या विशयाची फायल धाडल्या एटर्नी जनरलाक. फोगटाचे खुनाचे केसीत सीबीआय तपासाक नेट. कर्लिसाच्या सील केल्ल्या वाठारांत सर्च. सोनाली सुधीर सुखविंदर राविल्ल्या हॉटेल रुमांतले सामान सील. फॉरेन्सिक तपास सुरू. मडकय मतदारसंघातल्या बेकारीच्या प्रश्नाचेर आमदाराचो प्लान. सुदिनाचो पूत मिथिल उलयलो. 3 वर्सांची रस्त्यांची अंडरग्रावंड केबलिंगाची कामां खंय रोखडीच तडी. टीसीपीचे लँड डेव्हलपमेंट बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन नेमावयल्यान आरजी आक्रमक. मंत्र्यांचेर फार. गझेट कोंकणी मराठीन काडचे. सुचोवण्यो हरकतींक जाय मुजतवाड. 23 तारखेर मोर्चा. अंदू पावस सरासरी परस 7.1% उणो. आतां मेरेन 105 इंच पावस. अंदू पावस सरासरीक मातसो उणे. सप्टेंबरात मान्सून सोंपूनय नोव्हेंबर मेरेन अवेळी पावसाचो अदमास. प्रधानमंत्री मोदीच्या वाडदिसा निमतान ताच्या वावराची गोंयभर प्रदर्शनां. रक्तदान शिबीर, वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह, नितळसाण मोहीम, 15भर भाजपाच्यो खासा कार्यावळी. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशना पयलीं केंद्र हाडटलें नवें राष्ट्रीय पर्यटन धोरण. केंद्रीय पर्यटन आनी संस्कृती मंत्री जी किशन रेड्डीन केली राष्ट्रीय परिशदेन धर्मशाळेंत घोशणा. गोवा फुटबॉल संघटनेच्या अध्यक्षपदाची वेंचणूक 30 ऑक्टोबराक. चर्चिल आलेमाव अपात्र थारल्या उपरांत नवो अध्यक्ष कोण, सगळ्यांची नजर. रणनिती मोर्चे बांधणी सुरू. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 4858, ऍक्टिव्ह केशी 48,000 वयर. गोंयांत नव्यो केशी 37, ऍक्टिव्ह केशी 442. गोंय आरएसएसाच्यो फ्रंटल संघटना आनी बीजेपीची समन्वय बसका. मुख्यमंत्री आनी बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष वाटेकार. गोंयच्या ताज्या राजकी घडामोडींचेर बसकेत औपचारीक ब्र ना. जम्मू काश्मीरांतले पुलवामा आनी शोपियानात सिनेमा थिएटरांचे उक्तावण. राज्यपाल सिन्हा म्हणटा इतिहासीक दीस. जम्मू काश्मीरांतली पहिली इलेक्ट्रीक ट्रेन 2 ऑक्टोबराक सुरू. बनिहाल बारामुल्ला रुटार चलतली ट्रेन. क्वीन एलिझाबेथाचेर आज निमाणे संस्कार. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू लंडनात आज निमाण्या संस्काराक लायतली हजेरी. भारताचे वतीन ओंपली आर्गां. नॅशनल लॉजिस्टीक पॉलिसीक लागून इंडस्ट्रियल प्रॉडक्टांचे येरादारीचो प्रेस खुपूच देंवतलो. पॉलिसीचे उक्तावणाक प्रधानमंत्री मोदी उलयलो. चालू अर्थीक वर्सात थेट कराची येणावळ फाटल्या वर्साचे तुळेंत 30% मायज. दिल्ली वक्फ बोर्ड स्कॅमाचे प्रकरणात एसीबी अमानतुल्लाच्या 4 वांगड्यांक उखल्ले. कारवायेत आडखळ हाडपाचो यत्न, पुरावे नश्ट करपाचो यत्न केला म्हूण आरोप. भारत श्रीलंकेक सगळ्यांत व्हड द्विपक्षीय रिणां दिवपी देश. चीनाक घाले फाटी. 2022 4 म्हयन्यांत वट्ट 968 दशलक्ष अमेरिकी डॉलर दिले रीण. मार्केट फ्लॅट उक्ते. सेन्सेक्स 58,000 वयर, निफ्टी 17,550.